शंकरपोळजी आमच्या गोंया खातीर म्हाज्या फाटल्यान तुमी एक कसिनो पळोवपाक शकता. आतां आरपोरा जे रेस्टॉरंटाक उजो लागलेलो आनी त्या उज्यान 25 लोक जे मेले, ही ट्रेजेडी आमी पळयली. आनी मागीर कळ्ळें की ही जी रेस्टॉरंटां आहा ही खुबशीं रेस्टॉरंटां इल्लिगली ऑपरेट जातालीं म्हणून. तेच्या उपरांत मागीर कोणी कोणी तांकां परमिशनां दिल्लेलीं, तांकां धरपकड तेंची सुरू जाली. कोणाचेर वॉरंट काडलें, तेच्या उपरांत थोड्या दिसांनी मागीर कोणाक धरले, कितें अशें हें सगळें चालूच आसा. आतां धरले कोणाक, जे कमी हेचे आसले, ते कमी पदाचेर आसलेले, ते उच्च पदाचेर आसलेले न्हू, ते सूख भोगतात आजून मेरेन. कितें आतां त्या रेस्टॉरंटांनी कोणाक कितले कितले पावयले ते आमकां खबर ना, पूण पुलिसांक कळ्ळां आसतलें. कित्याक जेन्ना तेंच्यांनी ओनरांक धरले तेंच्यांनी सांगलां आसतलें की आमी कोणाक कितले कितले पावयला तें. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार पुलिसांनी तेंय डिस्क्लोज करपाची गरज आसा. म्हाज्या फाटल्यान एक कसिनो पळोवपाक शकतात तुमी. आनी कसिनो हे आयज मांडवी हितून नदीन आसा. आनी मांडवी नदीन आसल्या कारणान हांगासर जर सपोज तशी कितें जर ट्रेजेडी जाली कसिनोन आनी उजो पेटलो जाल्यार तुमी विचार करा, भितून हजारांनी लोक असतात. ते लोक त्या उज्याच्या टायमार कितें करतले? दर्यान उडकी मारतले. आतां तितली लायफ जॅकेटां हेंचे कडेन आसा काय ना ती आमकां काय खबर ना, पूण दर्यान उडकी मारतकूच जातलें कितें? लोक मरतले. आतां जर रोमियो लेनीन थंयसर जर ट्रेजेडी जावपाक शकता जाल्यार कसिनोन कित्याक जावपाक शकना? आमी हे नेग्लिजन्स खूब कडेन पळयलेले आसा. कितें सो आयज हे जे कसिनो आहा ते लिगल आसा, ह्या मांडवीन आहा ते परमिशनां दिली म्हणून ते लिगल जायना. इन डेप्थ पळयत जाल्यार म्हाका जाल्यार दिसना ते लिगल आसा कशें. कितें सो आयज हे कसिनोंचो जो तांडव जो हांगा चल्ला न्हू मांडवीन, तो बंद करपाची गरज आसा. आयज आमच्या ह्या सरकारान 6 म्हयन्याचें एक्सटेन्शन जें आसता तें तांकां 2.5 वर्सां दिल्लेलें आसा. आनी तशी जर ट्रेजेडी जर जाली जाल्यार मिनिस्टरांक मागीर अरेस्ट करतले मरे, जेंच्यांनी तांकां परमिशन दिवपाक सायन मारले तांकां अरेस्ट करतले मरे. तशी ट्रेजेडी हांगा जाली जाल्यार प्रश्न विचारता, कितेंय केन्नाय खंयचीय गोश्ट घडोवंक शकता. स्टॅम्पेडीन जर 7 लोक मरोंक शकतात जात्रेक, आनी उज्यान जर 25 लोक मरोंक शकतात कितें बार एंड रेस्टॉरंटान, कळ्ळें तुका? इल्लिगल बार एंड रेस्टॉरंटान म्हणूंक शकता. सॉल्ट पेनान बार एंड रेस्टॉरंटां बांदली तेतून आमी म्हणूंक शकता. जाल्यार हांगा कित्याक जावंक शकना? हेचेर विचार करपाची गरज आसा. हांगा जर तशें जर कितें जालें सपोज जाल्यार सरकारान जे मंत्री बसले, जेंच्यांनी हांकां परमिशनां दिल्या, तेंचेर तुमकां एक्शन घेवची पडटली. देव बरें करूं.